प्रस्तुत आमचे पाप साहेब तांचेर निजायकी अभिमान मोगता ते अमेरिकाचे आनी प्रस्तुत अमेरिकाचो अध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप तो जिखून येयल्लो कथोलिकांच्या वोटांत म्हणी येता कोण ना आनी झुजाची मोडां संवसारांत आसात तातूंत ट्रंपाचो पात्र कितें आसा ते हर एक दीस कोण न्यूज वाचतात कोणाक सामाजीक काळजी आसा तांकां खंडीत जावन कळीत आसा आनी कठोर उतरान म्हणल्यार बरी पाप साहेबान हें झूज खंडन केलां आनी खंडन करी जैस कित्याक क्रिस्ताक प्रतिनिधित्व करचो पाप साहेबान असलें आपणाक आपाय आसल्यार आपणाक धमकी आयल्यार अशी धमकी आयल्या म्हणून खबर कळीत ना हें खंडन करूंकूच आसा ती ताची जबाबदारी वय आनी तांणी केलां देखून तांचेर अभिमान झूज खंयच्याय परिहार न्हय गजल अशेंच पळोवंक गेल्यार पोर तमिळनाडूंत कितें घडलें कोणसो तीर्प आयलो आमी जाणा तें कोण सोशल मिडियाचेर उपकाराक पडचें तसलें कोणी वाचता समजता तर तांकां खंडीत कळीत वचूंक पुरो 9 जण पोलीस अधिकारींक मरणदंडाने फाशीची शिक्षा फावो जाल्या 10 जण पोलीस निजायकी तांतलो एकलो कोरोना टायमारच पिडे वरवीं देवादीन जाला अशी खबर 9 जाणांक आनी तांकां शिक्षा मेळ्ळा जंय तर कित्याक शिक्षा की म्हळ्यार लॉकडावना टायमार तुमकां उरता आसा हें पोलिसांच्या मदलें पोलीस अधिकारी पैकी जायते जण बरे अधिकारी आसात तांकां आमचो सलाम पूण देंवचार कास्ताचे कांय गूण येनात तांच्या पैकी थंयसर आसले ते 10 जण ह्या प्रस्तूत 9 जण त्याच कास्ताचे टायमींग आसुल्लो कोरोना लॉकडावना टायमार इतल्यात वेळा आंगड ओपन दवरिजे म्हूण आनी फकत एक थोडे मिनटां आंगड सडीत वेळ ओपन दवरल्या खातीर बापोय आनी पुताक स्टेशनांत मारून बोडोवन हिंसा दिवन तें विवरण करूंक की कश्ट पडटात तितल्या रितीर हिंसा दिवन मारून बोडोवन कितेंच अपराधांतल्या निरापराध्यांक राती ते मारून बोडोवन जिशी मारून घालतात म्हणजे मरणांत तिका हल्लो जाता उपरांत ते मरतात नीत दिजे आशिल्ले समाजेंत न्यायनीत सांबाळी जाय आशिल्ले व्यक्ती जर एका अमायक मनशांक मारतात म्हणल्यार आमी खंयच्याय एका खाला रासांव म्हणलें आमी समजाचें पडटा हांगासर हें घटन हे न्यूज परतोवन जायते आयकता आमी आनी हांवें हें शेअर केल्लें आसा आमच्या एका स्त्रियेन कथोलीक स्त्रियेन ताका कमेंट केलां हांवें कितें बरयल्लें म्हळ्यार ही केस तांकां शिक्षा फावो जायची जाल्यार एका स्त्री पोलीस अधिकारीची साक्ष प्रमुख जावन आशिल्ली आनी तिणें ती साक्ष दिल्ल्यान आज असलो एक तीर्प इतलो व्हडलो तीर्प 9 जण पोलीस अधिकारींक मरणदंडाने कांय ल्हानसो तीर्प न्ही आनी हे विशयी सोशल मिडियार घालतना एका स्त्रियेन म्हाका कमेंट केल्लें आतां तिणें सांगचें की त्याच दीस तिणें थंय इल्लेशें प्रयत्न केल्ले जाल्यार तें वाचून उरतें म्हूण सुलाभ ना तर ताणें राखसा कास्ताचे त्या संजेर ते खंयच्या हालातार आशिल्ले गी आनी खंयच्या रितीर ते मार मोडयतना एका स्त्रियेन तांकां आडोवंक सादा प्रयत्न तिलां केला आसूंक पुरो पूण हांगासर कितले धमकी तिका आयल्यात आसतले कितलें प्रेशर तिजे वयर आसतलो कित्याक म्हणून पुलीस अधिकारी तिजे सिनियर ते आनी कांय सुलाभ ना तिजे जिवाकी आपाय जरूर आसुल्लो खंडीत आसुल्लो आनी इतलो आसल्यारय तिणें कोर्टान साक्ष दिल्या त्या राती कितें घडलां तें तिणें सांगलां आनी प्रमुख साक्ष जावन तांकां शिक्षा मेळोवंक एक प्रमुख कारण ती स्त्री पुलीस अधिकारी जाल्या आज तिका लोक मानता सलाम करता आनी हें क्रिस्ताचें धोरण क्रिस्तान शिकयल्लें हें धर्म प्रचार करा म्हूण क्रिस्तान शिकोवना मनशापण प्रचार करा आनी कोण आसक्त आसात तांचो थाळो जाया म्हणून क्रिस्तान सांगिल्लें आसा आनी हें आमी पयले सुवातेर करूंक आसा बापसाहेबान हेंच केलें तमिळनाडूंत आमी पळयल्लें त्या एका स्त्री पुलीस अधिकारीनी हेंच केलें तिच्या जिवाची पर्वा करिनासतना केरळांत सिस्टर अबायाची केस तुमी आयकला आसूंक पुरो ना जाल्यार तुमी सोशल मिडियाचेर वसा युट्यूबार खंयच्याय लँग्वेजीन तुमकां आयकूंक मेळटा कन्नडा इंग्लीश हिंदी सिस्टर अबाया केरळा केस घाल्यार तुमकां कळटा एका सिस्टरीचें मर्डर जाता 25 वर्सां उपरांत ती केसींत सदारण तिका आनीकी सारकी न्याय मेळ्ळा की ती म्हाका कळीत ना तुमी आयकून पळया वाचा समजून घेया 25 वर्सां लागल्यान त्या केसीक रनिंगार आशिल्ली केस सिस्टरीचें मोडें बांयंत मेळटा आनी पयलें सुसायड म्हूण करतात
त्यानंतर कळून येता कितें सुसायड न्ही तें मर्डर म्हणून जाणात गे तुमी कोण सक्स दिता म्हणून त्या केसीक प्रमुख सक्स आशिल्लो एक व्यक्ती चोर जावन आशिल्लो तो असो आरोप आसा हांवें सोशल मिडियाचेर या न्यूजाचेर कितें आयकून समजल्ल्या प्रमाणे आरोप आसा की तिका मर्डर केल्लें एका पाद्रीन आनी सिस्टरान म्हणून हो आरोप ह्या विशयांत म्हाका चड इतकूच ना कितें आसा न्यूजांत तें हांगासर हांवें सांगलें तुमी देखून सांगलें हें तुमी वाचून पळया समजून घेया हातूंत कितें तुमी समजता तें तुमकां कळटलें हांगासर जायकी त्या पाद्रीन आनी सिस्टरान मेळून तांच्या मदें अनैतीक संबंद आशिल्लो आनी ह्या सिस्टरीन तो अनैतीक संबंद दोळ्यांनी देखलो सकाळीं बेगीन तिका काल एग्जाम या कितें आशिल्लें शिकच्या खातीर वाचच्या खातीर ती अलार्म दवरून बेगीन सुटता वेळाच्या की पयलींच आनी त्या वेळार ती एक दृश्य पळयता आनी देखून तिजें मर्डर जाता अशें सोशल मिडियाचेर आसा वा न्यूजाचेर आसा पूण हांगासर तें सदगी फटगी तें तुमी खंडीत देखून सांगलें तें पळयल्यार तुमकां कळटलें तुमकां हे गंध जाताली हातूंत खंयचें सत या न्ही म्हणून कित्याक जायते साक्ष आशिल्ले त्या पैकी प्रमुख साक्ष आशिल्लो एकलो चोर एक ल्हान चोरी करची न्ही जाय की चुकूच तें ताका आमी सहमत नांव चोरी चुकूच पूण आनीक कुशीन पळयल्यार ह्या देशांत व्हड चोर आसात आनी ह्या व्हड चोरांनी जायते चोरलां फारलां देखून पोटाबुके खातीर ह्या कुटुंबा खातीर जायते जण मोन नासतनाय हें ल्हान चोरयेचें काम करतात कोण ना अशें हांवें चिंतचें पूण हाका सहमत ना चोरी चुकूच आनी तो चोर त्या दीस त्या कोयंता लागीं चोरूंक वता ताचें काम तें चोरचें आनी तो कितें दृश्य पळयता ती साक्ष ताणें दिल्या कोर्टांत दिल्या आनी ताच्या साक्षे वयर सगळें हें घुंवता तें आत्महत्ये म्हूण केल्लें सुसायड म्हूण केल्लें उपरांत तें मर्डर जावंक साद आसा म्हणल्या दृश्टीन ती केस चलता उपरांत सोदना चलतात हे तीन गजाली हांवें कित्याक सांगले गे म्हळ्यार सुखी कोणातावनी जातात जावं तो धार्मीक वडील राजकीय मुखेली ह्या आनी कोणी व्हड स्थानार आशिल्ले पुलीस अधिकारी आनी ह्या संदर्भांनी आमी आमचीं तोंडां दांबून बसल्यार आमी आमचीं दोळे दांबून बसल्यार कान दांबून बसल्यार आमी क्रिस्ताक साक्ष दिवंक शकना आमी संडे क्रिश्चन्स आज आयतार सकाळीं मिसा गेल्या आमचें क्रिस्तांव म्हूण मोग जालें संजेर एका मोरी मागीर कांय नवें ना आनी थोडे रेतिरी आनी करेजमू आचरणां हें जावंक आसा आज कितें अन्याय आनी संवसारांत घडटा तर पाड मनशां धर्मान न्हय बऱ्या मनशांनी तांचें तोंड दांपल्ल्यान जर एक चोर साक्ष दिवंक शकता जाल्यार ताचें कशें अर्थ पळयात त्या चोराक कितले पयशांचें ऑफर आयिल्लें आसतलें कोण ना धमकी कशी आयल्या ताच्या जिवाक मारता बुडयता पुरता म्हणल्यार आयलां आसतलें थंय तनवासाचें जाल्यार ताणें फोटी मारी येतें तें सोडया कितलें ऑफर आयलां आसतलें ताका कितले पयशांचें ऑफर आयलां आसतलें ताकाय केर करूं ना ताणें चोरी करचें म्हूण ना ताका एक कोशर्त म्हणलें आसलें ह्या व्हड अधिकारींक खंयचें जावं दी ते धार्मीक जावं दी राजकीय जावं दी काले तांकां थोडे भशेन कोशर्त आहा की ना गी म्हणलें सवाल उरता त्या चोराक कोशर्त आहलें ताचें कोशर्तान ताका न्हीद पडली ना ताणें साक्ष दिवंक शकली असले ते केसी जायते आमच्याय सुत्रांत आमकां आयकोंक मेळटात आमच्या लागशिल्ल्या गांवांत तसली एक 12-13 वर्सां जावन एक केस चलता तुमकां खबर आसूंक पुरो अजुनी नीज अपराधी कोण म्हणल्यार भायर येवना पूण तातूंत विशेश जाता कितें म्हणल्यार जायते जाण साक्ष दिवंक मुखार आयल्यात तांकांय धमकी मेळिल्ली आसा तांच्या जिवाचें रिस्क आशिल्लें तरी कितें मुखार आयल्यात आनी अशें साक्ष दिल्ल्या पैकी सक्कडी क्रिस्तांव न्ही हें समजून घेवचें आमी क्रिस्तांव न्ही कोणी क्रिस्ताच्या पाटलावदारी न्ही बाब साहेबान कितें केलां खंडन तें हांवें आनी तुवें करूंक आसा बाकेट धरून जीव बरें रावचें न्ही कोणीय ती चूक करूं दी हांगासर सोराची घडीत हांव परत रिपीट करतां आमी हर एकले धाकटे चुकी करता पयल्यान सांगलें ती सोराची चोरी ती सारकी न्ही ती शिक्षा जातात पूण ताका शिक्षा मेळटा जाल्यार कित्याक ताणें साक्ष सांगचें जाल्यार तो चोर म्हणून वचपाचें न्ही ताका शिक्षा मेळचेच पूण कोर्टांनी ताका शाबास म्हळां खंय कित्याक ताच्या त्या एका मनाक धैर्याक अशें हांवें आयकलां पळोवन आमी आमच्या अस्कतपणान आमी धाकटे चुकी करता आमचे दोन चुकी जातात तशें म्हूण न्हू आमी समाजांत
आमी चुकीदार न्हय, आमी पातकी न्हय म्हणून वगत बसल्यार जायना. आमच्या चुकींक जायतीं कारणां आसात. तातूंत आमचें कितलें पात्र आसा, समाजाचें तितलें पात्र आसा. पूण ते वैयक्तीक चुकी जाले. वैयक्तीक चुकीन ते समाज बिगडना, समाज पाड जायना. पूण असले चुकी जाताना, अनहीत जाताना, अन्याय जाताना. हांगा आनी एक सेर्सेत हांव विडियो लावन जाता. बारी बेजार जालें की पोर एक हांवें न्यूज आयकलो आनी हांवें तो सोशल मिडियाचेर वांटून घेतला. दूद एका न्हंयक वतुल्लें 11,000 लिटर. पळयतना म्हाका निजायकी बेजार भोगलें. कित्याक म्हळ्यार दूद वेस्ट म्हणलें मात्र न्हय, त्या न्हंयत आशिल्ले ते मसल्यो जावं दी, तातूंतलो एफेक्ट जावं दी परिसराक कितें हानी जाता ती गजाल प्रमुख. धार्मीक कितेंय आसा तांचें आचरणां ताका कालें करूंक जाता. आतां एक क्रिस्तांव जावन हांव जर हें खंडन करीन तर दुसरे जातीचो पंडीत म्हाका पयलें सवाल घालता, तुमी वाती पेटोवन परिसर पाड करिनात गे, तुमी वाती पेटोवन पयशे बी पाड करिनात गे. आनी हें सत. आमच्या लोकांक सांत अंतोनी, सांत लोरेस आनी कोण तांकां पळयल्या कडेन तांचे वाती पेटयचे. असलीं आचरणां आमी करच्या पयलीं चिंतचें. कित्याक म्हळ्यार आमी एक क्रिस्ताचे पाटलावदारी जावन आचरणांत बुडोवन गेल्या आमगे आमी म्हणलें सवाल जायते तेंमतोन हांव उठयते आसा. म्हज्या जल्मांत वात पेटयना हांव खंयसरी जल्मांत. वय आल्तारीक मिसा वेळार जावं दी, थोड्या संगतींनी आमी वाती पेटयता सूख ना. वाती पेटोवंकूच नजो म्हणलें कांय ना, गरजेचें. आतां खंडीचोन एक मिसांत या खंयच्या आल्तारीर एक वात पेटोवता गरज जाता. आमी कार्यक्रम जाता दिवो पेटयता ओके. पूण गेल्ल्या कडेन त्या सांतांच्या हाका तें पेटोवचें, तें 1-2 वाती, राशींनी वाती गरजेचें गे. जर आमी आमच्या धर्मा भितरले आमचीं आचरणां सुदारण हाडिना, एका टायमार तें जालां आसतालें, म्हालगड्यांनी कित्याक कारणा खातीर केलां आसतालें, तें जालें. आतां आमकां चिंतपा सकत आसा तें बदलीचें, नव्यान बदलीचें. आयचे युवा जणेचीं भुरगीं सवालां घालतात जायतीं. सवालां अशें मुखार सोशल मिडियाचेर घालना जाल्यार हॉटलान च्या पिवनचे यूथ च्या पियेतना घालतात, बियर पिवनचे बारांत घालतात सवालां. पूण वेस्ट तीं थंय घालून. देखून आमी बदलाचे. आमचीं आचरणां जावं दी, आमचीं कुटुंबाचीं कार्यां जावं दी, धार्मीक कार्यां कितें जाताना आमी कितें करनासावन थंयसर म्हूण समजाचें. हें गरज आहा गे आचरणां, तुका हें फायदो आहा गे. म्हज्या आत्मीक बरेपणाक कांय हातूंत फायदो आहा गे. हांवें केल्ल्यान, ही वात पेटयल्ल्यान म्हजी कांय वात पेट्टा गे. थंय संतांच्या पांयांक वात पेटयल्ल्यान म्हजी वात कांय पेट्टा गे. आध्यात्मीक रितीन हांव कांय बदलाता गे. ह्या कोणाक उपकार जाता गे. आतां वाती वांट्याल्यांक उपकार जाता म्हणनाका दया करून. तयली मेंटेलिटी या कमेंट घालची आमची. जायते जाणांक ब्लॉक करून दवरचें हांवें तयल्यांक, कित्याक तयल्यांक समजूंक सादना. देखून समाजांत असले अनित, अन्यायी परिसराक कितें विबाड करता, हल्लो करता, परिसराक आमी खाले म्हणयात ताका. परिसराचें आमी ताका अत्याचार करता म्हणयात कोणना. आनी असले संगती जाताना उलयचे तर आमी कितें करता म्हूण समजाचें पडटा. आनी जर आमच्या गांवांत, आमच्या जातींत, आमच्या धर्मांत, आमच्या सुत्तुरांत, आमच्या कुटुंबांत असलें जातानाय आमकां खंडन करूंक कळाचें. खंडन करूंक सादना जाल्यार तातूंत पयस तरी रावचें. आनी हें मनशा धर्म आनी हें क्रिस्तान शिकयल्लो धर्म. फकत धर्म म्हणून भोंवल्यार पावना. देखून कितें पाप साहेबान आज दैरखाण गेलां. दैरखाणगेचेच ताची जबाबदारी म्हणल्यार हांवें ती पाळल्या. खंडीत जावन ती सुलाभ ना, कठोर उतरांनी खंडन केलां. तशें आमच्या समाजान कितें अनित अन्याय जाताना बाकेट धरच्या बदलेक आतां ते पोलीस 10 जाण आतां शिक्षा मेळिल्ले 9 जाण, तांणी तांच्या जिवितांत बरीं कामां केल्यांत आसतलीं. कांय कोणाक घर बांदून दिलां आसतलें. तशें म्हूण तांकां दोगांक मारून बडोवन मर्डर केल्ल्यांक सोडचें म्हणचें न्ही तुमी. देखून बाकेट धरनाकात. खंय बरें जालां थंय सन्मान करा. खंय बरें जालां थंय ताका सन्मान करा, जेले घाला, नाजाल्यार माथ्यार घालून भोंवड्या. खंय अन्याय जाला थंय सवालां करा. खंय अन्याय जाला थंय सवालां करा. आनी तशिल्ले सवालां केल्ल्यान तांकां तांची चूक कळटा, माफी मागतात मागीर. आनी समाजाक एक देख जाता की जागृत हर एकल्यानी आसा जाय पडटा म्हूण. आनी अशें जावं म्हूण आशें म्हणून हो व्हिडियो कॅर करता. परत आमच्या पाप साहेबाक एक सलाम मारता.